बांद बांदलो आनी हें उदक भरून उरलें जाल्यार देव देवस्क्या ते बुडोवन व्हरपाक शकता होच लोकां मदीं भंय आसा। अशें सांगता आमकां पयलींचे आमचे जाणटेले बी आशिल्ले कोण पयलींचे लोक आहा ते सुद्दां सांगताले की हांगा एक जो मिराबागान आसा आमी तशें वयर आमी सोल्या वता तसो मदीं एक वाटेर एक पांडवाचो बांद आसा म्हणून तुमी पळोवपाक शकता होच तो बांद म्हणटा की फातर तुमकां दिसता हांगा सुद्दां दिसता म्हणल्यार कितें आतां उदक सुकिल्लें आसा मागीर उदक भरता तेन्ना तुमकां दिसपाना पूण हळू मुखार सुद्दां पळयत न्ही तुमकां हे फातर अशें दिसून येता लायनीन हे बांद असो थंय ते सुद्दां नावता फूल आसा तो बांद तो हांगच्यान दिसना हांगा मातशें वयर आसा फातर थंय मातशें आतां सकयलेलें आसा हें पांडवा काळांतलें म्हणटकीर तुमकां हें आजुनूय हें हांगा दिसून येता। आतां एक नक्की करतलो जाल्यार जे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी हांगा येवन ही पळोवणी करपाक जाय तांच्यांनी हाजो शोध लावन कितें ताजी लोकांक ही म्हायती दिवपाक जाय। हेजे खातीर लोक खंय तरी ह्या जुवारी न्हंयक वाचोवपाचो प्रयत्न करता आयज सुद्दां हंगर स्ट्रायकाक बसल्या तें अशें पळोवपाक गेल्यार आतां आमचे न्हंयचे सायडीक जायतीं जागृत देवस्थानां आसा म्हळ्यार जे जाग्याचे देव म्हणटात आमी हांगा तांचो कार्यामठे तो आसा देव मागीर सकयल गेलो पुरुश मावरो आसा तशींच देवस्थानां सुद्दां ती लागींच आसा पूण पयलीं जेन्ना आमी हांगा चड पावस पडटालो तेन्ना सुद्दां उदक भरपूर भरतालें पूण चड दीस उरनाशिल्लें उदक देंवता पूण आतां कितें जातलें सपोज बांद बांदलो आनी हें उदक भरून उरलें जाल्यार देव देवस्क्या ते बुडोवन व्हरपाक शकता होच लोकां मदीं भंय आसा कारण सरकारान हेजें क्लियर येवपाक जाय आशिल्लें की कितें लुकसाण जातलें आनी कितें लुकसाण जावपा हें लोकांक पटोवन दिवपाक जाय आशिल्लें। नमस्कार, आमी पळयतात की सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत ज्या जुवारी न्हंयक आमी पळयता बोटीन आमी वयतात ह्या जुवारी न्हंयक भितर जो बंदार आसा WIDचो हो प्रस्थापीत जावपाचे जो आवाज आसा तो जाल्ले कारणान स्थानीक लोक तशेंच 8 गांवचे जे आमचे न्हंयची धडेर रावता वास्तव आसा आनीक देवस्थानां आसा अशी लोक भिवून उठलेले आसा आनी हेका लागून आयज कितलेशे दीस जाले हेका विरोध जाता आनी कालच्यान जे हंगर स्ट्रायक आसा त्या हंगर स्ट्रायकाक स्थानीक लोक बसले आसा तशेंच बाकीच्या लोकांनी तेका सपोर्ट केल्लो आसा। सरकारान हेजी नोंद घेवपाक जाय बाबा वारंवार अशे जेन्ना प्रोजेक्ट येता गोंयांक भितर तांकां ओपोज कित्याक जाता आनी हो ओपोज जावपाची मागलें कारण कितें आतां हो सुद्दां बंदारो जो ह्या न्हंयके जुवारी न्हंयक येता तेन्ना अनेक लोकांच्या मनाक प्रश्न पडले की हो बंदारो हाडटा कोण आनीक ज्या सायटीचेर जो बंदारो जावपाचो त्या सायटीचेर एक इन्फॉर्मेशन फलक सुद्दां ना कोण हाडटा आनी कसो हो बंदारो आसा तें ना। सायडीन तुमी झाडां जर पळयत मँग्रोव्ज झाडां आसली ती मँग्रोव्ज झाडां सुद्दां मारून जी आसा ती काबार केल्ली आसा आनीक ह्या न्हंयची धड जी आसा ती खंय तरी डेंजर पोजिशनार हाडली आसा। सायडीच्यान घर जी आसा तांकां सुद्दां हो बंदार जाल्लो जाल्यार ही घरां खंय तरी हालीची पडटली ही परिस्थिती मिराबाग वाठारांत आसा। फोयणे आसतली किंवा जे सांग्यार सायड गांव आसा ह्या गांवाक हो फटको बसलो सोमेश आमचो जो संगमेश्वर आसा तेकाय फटको बसलो पुरुश मारो आसा हेंकाय हेका लागून लोक आयज आवाज करतात। आमी मुद्दम बोटीन येयल्ले आसा आमच्या फ्रेंडान आमकां मुद्दम बोटीर हाडले आसा आनीक हांगा पयली ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हो जुवारी नदी पात्र जे आसा ते निस्तानाबूत जातले तशेंच गांव जे आसा ते गांव बरबाद जावन वयतले। हेका लागून आयज बायलो ज्यो आसा मोठ्या प्रमाणात बायलो ज्यो आसा त्यो हांगा हंगर स्ट्रायकार बसले आसा आनी तेंचो एकच डिमांड आसा की आमकां बंदार हो नाका आमचो गांव आमकां वाचोवपाक जाय आमची जुवारी न्हंय जी आसा आवय आसा तिजें अस्तित्व वाचोवपाक जाय हेजे खातीर लोक आयज पेटोवन उठले आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर।